GCA सुद्धा न सोडता GCA सुद्धा कोटी आश्वासना दिवन थंयच्यान जवळ जवळ 60 कोटी उकळपाचो प्रयत्न ह्या सरकारा कडसून जालो। मागीर परत मायन ओनर जे आसा तेंचे कडसूनय परत मोठ्या प्रमाणात रॉयल्टीच्या रुपान स्टॅम्प ड्युटीच्या रुपान पयशे घेवन ह्या सरकारान आयज पर्यंत सरकार चलोवपाची कसरत जी केल्ली आसा हो अत्यंत दुर्दैवी असो प्रकार घडत आसा गोंयांत। आनी खंय तरी ह्या लोनांक लागून रीण काडून सण साजरे करपाच्या प्रकाराक लागून आयज गोंयकार मोठ्या प्रमाणात स्वताचेर आयज वजे गोंयकारांचेर आयज पडपाक लागलेले आसा। अशा प्रकारे जी पळय जी लूट चल्ल्या ती लूट करता करता त्या टायमा वयलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर सरकाराच्या तिजोरेन पयशे हाडपाक हांगांतल्यान थंयच्यान लोनां काडप आनी हाडप खूबशीं आश्वासनां दिल्लीं त्या टायमार। मायनींग डिसिजन घेतले गेले त्या डिसिजना वयरसून खंय तरी आयज लोक बेरोजगार जावपाक लागलेले आसा राज्यान। कॅजिनो जे पळय काडपाचो निर्णय घेतलेलो ते कॅजिनो त्याच जाग्यार आसा। MOIचो जे आश्वासन दिल्लें ते आश्वासन ह्या सरकारा कडेन पूर्ण जावपाक शकले ना। आनी तुमी जाणा आसतले की MOIच्या निर्णयाचेर त्या टायमार मोठ्या प्रमाणात आंदोलन करपी त्या टायमा वयलो अपोजिशन लिडर आनी फाटलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर तुमी जाणा आसतले दिल्लीक वचपाचो जो प्रकार जाला हांव ताका परत याद करून दिवंक सोदता की त्या टायमार MOIची जेन्ना आंदोलनां चलतालीं त्या टायमार आमकां सगळ्या लोकांक गोंयच्या ह्यो झोळयो वांटलेल्यो गेल्ल्यो तुमी जाणा आसतले। ह्यो झोळयो सगळ्यांनी माय भात जाय बी म्हणून नांवान त्या टायमार वांटलेल्यो आसतल्यो। आतां अशें दिसून येवपाक लागलेले आसा ह्यो झोळयो सगळ्यांच्या हातीन दिवन लोकांचेर खंय तरी भीक मागपाची पाळी हाडून आपूण स्वता आपले साठोवपाक दिल्लीक गेला अशें खंय तरी दिसून येवपाक लागलेले आसा। हे सगळे आंकडे जर पळयले जाल्यार लोनाचे जे फुडले प्रोजेक्ट सुद्दां आतां घेवपाक हातीन सोदता पळय हांगासर मुख्यमंत्री म्हणून तुमी जाणा आसतले IT काल सुद्दां परत घोशणा केल्या की IT हॅबिटॅट चिंबोल नवो प्रोजेक्ट येतलो IT क्षेत्रांत क्रांती करपाक। मागीर इलेक्ट्रॉनिक क्लस्टर नांवान तुयन जो प्रोजेक्ट येता तुमकां थोड्या दिसा पयलीं जी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तितून हांवें दाखोवन दिल्लें आसा की ह्या सरकारान EDCच्यान त्या टायमार लोन काडून 56 कोटी फक्त इंट्रस्टूच दिला त्या टायमा वयले इंटरप्रिन्युअर्सांनी जे पयशे भरलेले 104 कोटी जे भरलेले तेचेर। आतां हे प्रोजेक्ट फुडें मार्गी लावपाक खंयच्यान पयशे हाडटले हेचें स्पश्टीकरण खंयच्यान तरी आयज मुख्यमंत्र्यान दिवपाची आवश्यकता आसा।